Hello and welcome to Goa 365's Grand Debate. On this day, we start a charcha on the municipal elections on which are supposed to come up anytime now. With us are a distinguished panel, which I will introduce now. Sandeep Falari, Ramesh Naik, Sudhir Kanolkar, and our own Sandeep Kamolkar. This side, Ashish Shirodkar, Sanjay Berde, and Vijay BK. Welcome to our show. Municipal elections are important and it's part of the election process, which will ultimately culminate in the assembly elections, which are going to be held soon. I don't know, it's supposed to be held in February, March. Looks like it may be held even earlier. So I would like to start off this debate, to kick off this debate with Mr. Ashish Shirodkar. He's a known figure, outspoken, firebrand. Ashish Bab, sanga amka, what you expect from these municipal elections, what you've seen, what you've not seen, आणि कितें, what exactly are these elections going to be all about for you? सगळ्यांना नमस्कार. म्युनिसिपल इलेक्शन म्हणून आमी जर उलयत जाल्यार तो एक खूब ल्हान सब्जेक्ट दिसतलो आयच्या पॉयंट ऑफ व्यू. म्हणल्यार म्युनिसिपॅलिटी कितें हें पयलीं लोकांक कळोंक जाय. म्युनिसिपॅलिटीज ही 1968 पासून ऑलमोस्ट गोंयांत सुरू जाली आनी तेतूंतल्यान जो कॉन्सेप्ट जाल्लो सिवीक एम्युनिटीज प्रोवायड करपाक, ती सिवीक एम्युनिटीज प्रोवायड करता करता 1999 ऑनवर्ड्स जो कोण म्युनिसिपॅलिटीचो मेयर जाता तो MLA जाता असो एक विचार जावपाक लागलो आनी त्यामुळे पार्टी पॉलिटिक्स भितून एंट्री मारली. आनी तेज्या उपरांत जे प्रमाणे ह्या पार्टी रुलींग पार्टी आसा त्याच पार्टीचो पॅनल म्युनिसिपॅलिटीचो हे जेन्ना जावन गेले तेन्नाच्यान म्युनिसिपॅलिटीची खरी कामगिरी खंय तरी डिग्रेड जावपाक लागली. एक सायड बरोबर आसा की रुलींग गव्हर्मेंटान आसता तेन्ना ग्रांट्स बिंट्स येतात म्युनिसिपॅलिटीक, पण त्याच बरोबर पॉलिटिक्स जेन्ना म्युनिसिपॅलिटीन इनवॉल्व जावपाक लागली तेन्ना ह्या पार्टीचो व्यक्ती म्हणून ताका जिखोवन हाडप कावन्सिलराक, हे जेन्ना कॉन्सेप्ट सुरू जालो तेन्ना एक टॅलेंट जो जाय आसलो म्युनिसिपॅलिटीच्या दृश्टीनसून खंय तरी सिवीक एम्युनिटीज प्रोवायड करपाक लोकांक, ज्या प्रमाणे ऑफिसर राज्याच्या फुडें वचून ऑफिसरांचेर अंकूश दवरपा खातीर जे आमचे कावन्सिलर आसूंक जाय आसले ते उलटी गजाल जावपाक लागली की ऑफिसर सांगता तशे कावन्सिलर वागतात अशें जावपाक लागले. आनी त्यामुळे हांव फुडें वयताना तुमच्या प्रश्नाचो उत्तर इतल्या हितून दिता की हेज्या फुडें जी म्युनिसिपॅलिटी जातली त्या म्युनिसिपॅलिटीन तरी लोकांनी अशें विचार करूंक जाय की पार्टी पॉलिटिक्स आसूंक जायना म्हणून. आनी तेतूंतल्या तेतून बरे जे प्रोग्रेसिव्ह जे कॅन्डिडेट्स आसात जे आपले स्वताचे कितें तरी स्थान करून लोकांचे समोर आयिल्ले आसात आपल्या प्रोफेशनल लायफान, आपल्या सोशल लायफान, त्या लोकांनी वेळ काडून ह्या म्युनिसिपॅलिटीच्या इलेक्शनान आवर्जून आपलो कॅन्डिडेचर बरोवंक जाय आनी आपले कर्तव्य ह्या सोसायटी खातीर, आपल्या ह्या सिटी खातीर अशें आनी तेज्या मुळे आपली क्वॉलिफिकेशन आनी आपली क्वॉलिटीज ह्या पब्लीक लायफा खातीर एक डेडिकेट करपा खातीर एक हे ऑप्र घेवंक जाय. धन्यवाद. Yeah, Ashish Bab, okay, your point is well taken, no doubt. But Sandeep Bab, do you agree when Ashish Bab says that municipal politics should not be on party lines? तुमचे कितें म्हणणें आसा on that? नमस्कार सगळ्यांक. ह्या डिबेटीन म्हजे कलिग्स आहात तांकां सगळ्यांक तेंचें हांव स्वागत करता. आतां म्हाजे एक्स कलीग आमचे माजी नगराध्यक्ष आशीष शिरोडकर हाणें एक पॉयंट ताणें ठळकपणे फुडें मांडला आनी तो म्हणजे म्युनिसिपल पॉलिटिक्स शूड नॉट बी ऑन पार्टी लायन्स. म्हणजे त्या खातीर ही इज क्लेमिंग दॅट इट हॅज बीन ऑन पार्टी लायन्स सो फार, which I feel is not exactly the truth, because so far if we see right now I think there is a debate going on whether, and I think even the government is under consideration of the fact whether municipal elections should be held on party lines. But so far the record shows that municipal elections have not been held on party lines. People elect the representative of their choice in their particular ward. It is entirely sort of expression of the people's choice, and then whichever group or whichever formation has a majority forms their ruling group, and that group will give the chairperson or the mayor. Having said that, over the past couple of years we have seen
lot of development taking place through the municipal council. In fact, I've been fortunate enough to have served as chairperson of the municipal council, and most of the development, not only which is undertaken by the council, even which is undertaken by the government through the local MLA or through various government departments, basically that development work originates from the council, in the sense the first basic requirement is to for the council to pass a resolution, and based on that recommendation of the council, depending on the requirement of the people, depending on the priorities, that recommendation of the council is upheld, and accordingly the development work is taken up by the respective department of the government, of course with the active facilitation from the local MLA. But I believe this democratic process has always been upheld, and this procedure has been followed religiously, so that people get the project, at least as far as MAPSA is concerned. We have always ensured that the projects which are taken up are sort of expression of the people's requirement. And whenever there has been a sort of a reaction for a project, we have not thought twice before withdrawing from the project if we have found that a particular project is not finding favor with the people, because the people also, it's a socio-dynamic process. So what project must have been felt necessary some time back, over a period of time might become irrelevant. So at any given time, we have to make sure that any project which is undertaken is an expression or is a representative of the people's aspirations. As well as over the past couple of years, ex-Deputy Chief Minister, late Francis D'Souza, he has been the MLA for the last, he just expired about 2 years back, but he has been the MLA for so many years, almost 2 decades. And he always believed that development has to be with a human face. So we cannot bulldoze our way. Like sometimes we feel that a particular project is necessary, but then if we are treading on somebody's toes, then you have to have a human face. And that's why we have always found greater acceptability to whatever development we have undertaken in MAPSA. Yeah, Sandeep, agreed. But sometimes that human face also should not take too long. That is also a thing. Now, anyway, this I would like to Sanjay Bab. We will go into the specifics, Magir. I want a general first. Then let's go into the general MAPSA municipality kite. Present council, already ex-council. I want to ask one question to Mr. Sandeep Falari. Last 5-year tenure, what he had made in his ward. This question is the most important in Okay, MAPSA. we'll answer this a little Thank you, later. Nah, Sanjay Bab, what you want? Yeah, I want in MAPSA, beautiful MAPSA. What people are looking, because now MAPSA शहर जे अशें आसा, म्हापशेसून राजकारण स्टार्ट जाता. आतां गेली कितकी तरी वर्सां जाली म्हापशा शहराची. आमचे बरे बरे एक आमचो माजी चीफ मिनिस्टर मनोहर पर्रीकर, फ्रांसीस डिसोजा, बरे बरे पोस्ट म्हापशा शहराक आसले आनी तेंचे कडेन पोर्टफोलियो जे आसले ते प्रमाणे आयज म्हापशा सगळ्यां पेक्षा फाटीं पडलेले आसा. काल सकाळी जवळ जवळ 1 वर्स जालें गोंयचो CM, आतां जो प्रेजेंट आमी जो पप्पू जो म्हणटा तो पप्पू आयज तेज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तेजे रस्ते जर पळोवंक गेले जाल्यार आनी म्हापशे जे रस्ते पळोवंक गेले जाल्यार जमीन आसमानचो फरक जाल्लो आसा. तसोच वाळपय कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे रस्त्याची कामां केल्लेली आसा आनी आमच्या म्हापशा शहराचे रस्ते स्पेशली म्युनिसिपल वॉर्ड जे आसा, हांव रोडाचो मॅप जर घेवंक गेलो जाल्यार म्हाजे कडेन ऑलरेडी आसा ते प्रमाणे हांव सांगूंक करता. आयज म्हापशेचो MLAचो काल स्टेटमेंट आसा 8 कोटीची कामां तो करता, पण 5 वर्सांक तेंच्यांनी कांयच करूंक ना. अख्खे म्हापशेकार सांगूं शकता, ही आतां डिबेट जे आसा अख्खे गोंयचे लोक पळयता आसतले, जे 5 वर्सांक कांय करूंक ना ते फुडले 5 वर्सांक कितें गॅरंटी आसा, कित्याक कारण तेंचे गव्हर्मेंट तेंचो आसा.
सेंट्रल गव्हर्मेंट तेंचे कडेन आसा, गोंयान गव्हर्मेंट तेंचे कडेन आसा. गव्हर्मेंट तेंचे कडेन आसून कोट्यांनी पयशे येवन तेंच्यांनी आयज पयशे जे आहा शहराचे कांय म्हणूकूच ना. हे म्हापशेकारांक कितें जाय, रस्ते जाय, गटरां जाय, लायटीचे टायम टू टायम लायट दिवं शकना, उदीक दिवं शकना. हे कावन्सिलरा कडसून एक्सपेक्टेशन कितें म्हण आसता, रस्ते सारके करपाची, गटराचे, आनी कावन्सिलरा कडसून एक्सपेक्टेशन कांयच नासता. दीस इज जनरल क्वेश्चन. कित्याक लागून मुन्सिपाल्टीन आमी वचपाक जाय हो मोठो प्रश्न आहा. रस्त्याची कामां करून दिवं शकना तो कावन्सिलर फिटूच ना म्हापशा शहरान. ओके संजय बाब. रमेश बाब, तुमची कितें आवड आसा, लायक तुमचे वॉट एक्झॅक्टली यू एक्सपेक्ट ऑर वॉट यू वॉन्ट फॉर मारगांव, वॉट यू थिंक, तुमी सांगा. फॉर म्हापसा, सॉरी. नमस्कार. हांव हांगा गोवा 365चे खरोखरच स्वागत करता की तेंच्यांनी हो कॉन्सेप्ट पयलेच फावट म्हापशान केलो आनी ही खूब नितांत गरज आसा. लोकांक आपले विचार, कावन्सिलर कसो आसचो, तेच्या कडल्यान कितें अपेक्षा, मुन्सिपाल्टी कशी आसची, त्या मुन्सिपाल्टी कडल्यान कामाची कितें अपेक्षा, ही सामान्य लोकांक कळपाक जाय. ताका लागून हेंच्यांनी जो आयज हांगा जे डिबेट केला तेचें हांव स्वागत करता. नगरपालिका हो शब्द, ह्या शब्दान एक अर्थ आसा. नगराचे पालन करणारा तो नगरपालिका. नगरात दिल्ले सुविधा, सुख सोयी गेली कित्येक वर्सां हांव म्हापसा मुन्सिपाल्टींत पळयता. आमचे मित्र संदीप पळारी अतिशय सज्जन मनीस, बरो मनीस, तो आपल्या पद्धतीन नगरसेवक निवडून गेला, आशिष निवडून गेला, ते आपले नगरपालिकेचे उलयतलेच, पण प्रत्यक्षात सामान्य मनशाक खंयच्याच नगरसेवका बद्दल आपुलकी ना, सोडून एक सुधीर कांदोळकर. कारण त्याच्या हांवें बाकीचे सोडा डेव्हलपमेंट, पण सामान्याचे कसले सामान्य प्रश्न आसात ते सुद्दां नगरसेवकान सोडोवपाक जाय, पण ती भुमिका हांगा खंयचोच नगरसेवक घेयना. सुधीर कांदोळकर हांव खूब कडेन हांव कोणाच्या मरणाक गेला, थंय सुद्दां सुधीर कांदोळकर स्पेशल थंय तिरडी बांदपाक आनी कितें करपाक स्वताहून उपस्थित आसता. अरे म्हटलें 12 वॉर्डाचो नगरसेवक 20 नंबर वॉर्डान कित्याक वयता, थंय नगरसेवक ना, तो न्हिदला की ताका पडोंक ना कोण आपल्या वॉर्डात मेला. हो प्रश्न जालो वैयक्तीक, पण विकासाच्या दृश्टीन म्हापसा जे हांवें पळयल्या 20-25 वर्सां पूर्वी तेच म्हापशान कांयच डेव्हलपमेंट जाल्ली ना. महत्वाचो भाग म्हणजे सादे सादे कुडचडे. हो म्हाज्या दृश्टीन एक गांव, विलेज, पण त्या कुडचडेन एक नाट्यगृह आसा. आज म्हापशा प्रायवेट नाट्यगृह, म्हणजे नाट्यगृहाची कितें गरज आसा. गोंयान पयलेच नाट्यगृह म्हापशान जाला, प्रायवेट जाले, म्हणजे त्याची गरज आहा. पण आतां कित्येक वर्सां आमचे मित्र संजय बर्डेन सांगलें की म्हापशाच्या आमदाराक खूब सोयी आसली, कारण तो उपमुख्यमंत्री म्हणून त्या पदाचेर आशिल्लो. आणि लक्षात दवरा, नगरसेवका पासून तो उपमुख्यमंत्र्यापर्यंत तो पावलो, पण तेचो जनतेक कितें फायदो जालो. अतिशय बरो मनीस, कोणाच्या खानार हात दवरपी, कोणाकूय हटवपी, आणि प्रत्येक व्यक्तीच्या नांवान उलो करपी, हेच बरे गोष्टी आहात. पण विकास कितें? आमकां अपेक्षा एक व्हडलें गार्डन आसचें, हे गार्डन हेच्या पेक्षा व्हडलें गार्डन आसचें, एक बरें थिएटर आसचें, नाट्यगृह म्हापशान आसचें. आणि म्हापशान जर तुम्ही भोवले, सकाळचे मॉर्निंग वॉकाक हांव भोंवता, म्हाका खबर आहा इतले गलिच्छ, इतले घाण सगळ्याक पडलेली आसता. कचरो, वास्तवीक हांगा राजकारण येयना, परंतु आमच्या पंतप्रधानान सांगला स्वच्छ भारत, आणि म्हापसा म्युनिसिपालिटी भारतीय जनता पक्षाचीच आसा. स्वच्छ भारताचे कितले 12 वाजयल्यात त्या नगरसेवकांनी. त्यांच्यांनी आत्मपरीक्षण करचें, त्यांच्यांनी स्वताक विचारचें. एक हांवें म्युनिसिपालिटीक बरो प्रोजेक्ट दिल्लो. म्हापशा थंय पार्किंग मार्केटात जागो ना. हे 20-25 वर्सां आदीं जेन्ना फ्रांसीस
नगराध्यक्ष आशिल्लो आमदार म्हापशाचो प्रपोजल कितें दिलें, सगळे लोक म्हापशेकार मार्केटान वयता आनी थंय पार्किंगाक जागो मेळना, पुलीस हैराण, सगळे प्रॉब्लेम. हांवें तांकां एक बरें प्रपोजल दिल्लें की फुकट वाडीन अनेक घरां बांदली जाता, कोमिदाची जागो ते खातात, जाय ते कोण आपणाक जाय ते करता, तर ते मार्केट आमी डिस्ट्रिब्यूट करुया. फिश मार्केट धुळेरान एक व्हरोया, फ्रूट मार्केट खोर्ले व्हरोया, काही आसा ते गांवसावाड्या व्हरोया, जेणे करून हांगाचो जो ट्राफीक आहा तो डायवर्ट जातलो. हें लेखी प्रपोजल हांवें गोवा राज्य प्रमुख शिवसेनेचो आशिल्लो तेन्ना दिल्ले आनी बसोवन नगराध्यक्षाक सांगलें की पळय हांवें कितले बरें ही संकल्पना तुमच्या केन्नाच तकलेंत येवची ना, पण म्हाका दिसले पण तुमी ते प्रत्यक्षात करात. कारण कोमिदाचे जाग्यार लोक घरां बांदतात, पण ते मार्केट थोडे शिफ्ट करूंक, नुस्तें मार्केट म्हणा, फिश मार्केट, फ्रूट मार्केट म्हणा आनी कसले ते काही ठिकाणी तितलो पब्लीक डायवर्ट जातलो. धुळेरांतले लोक धुळेरान वयतले, सकाळी जो कामाक वयता मनीस तो बाजारान येता, नुस्तें घेता, घरा पायता आनी मागीर तो कामाक वयतलो. म्हण थंयच जर मार्केट जालें जाल्यार थंयच तो नुस्तें घेतलो, घरा पायलो, गेलो कामाक, तो म्हापश्यां येवचो ना, तितली म्हापश्यान ट्राफीक जाम जावचें ना. ह्या अनेक गोश्टी आसात. आमचे मित्र संदीप फळारीन सांगलें की डेव्हलपमेंट खूप जाले ना, तो नगरसेवक, तो नगराध्यक्ष, मग त्याच्या दृष्टीन तो उलयता आनी एक अतिशय बरो आर्किटेक्ट. म्हाका खूब अपेक्षा आसली संदीपा कडेन, संदीपा सारको मनीस जेन्ना नगराध्यक्ष जालो, परंतु तो एकटो कितें करतलो, पण तेका हांव दोश दिना, कारण तेचो जो गॉडफादर आहा तो राज्याचो उपमुख्यमंत्री आहा. ताणें खूब प्रोजेक्ट हाडूं येता आशिल्ले आनी उपमुख्यमंत्र्याच्या गळ्याक धरून सांगूंक जाय म्हाका हो प्रोजेक्ट कंप्लीट करपाक जाय, निदान नगराध्यक्ष हांव आसतना तरी तो कंप्लीट करपाक जाय. ही भुमिका नगरसेवकांनी घेवंक ना. उदक नासता, उदकाचो प्रश्न नगरसेवक म्हाका म्हणटाले तो आमकां लागना, तो PWD पळयतले, पण नगरसेवकाचे सुद्धा एक कर्तव्य आसता. म्हापशाकारांक उदक मेळना, म्हाज्या वॉर्डांत उदक मेळना, तर तेणें वचून इंजिनियराक मेळोंक जाय, आमदाराक मेळोंक जाय. आनी हांव एक प्रश्न विचारता गोवा 365 की आमचो आमदार कित्याक ना. Actually, we thought that we should not take the MLA because we wanted people. Assembly election time debate करतात ना आम्ही आमदार. नो बट ही इज कन्सर्न विथ धीस डिबेट. आय सारखे एग्रीड. कारण कितें आसा, त्याचं Council त्याचे elections, not वडील assembly. नगराध्यक्ष वयल्यान उपमुख्यमंत्री झाले आणि जेन्ना आता आम्ही म्हणटा जेन्ना बाबूश आमचो जेन्ना आमदार जाल्लो आनी तेचे कडेन कसलो पोर्टफोलियो नाशिल्लो तेन्ना हांव समजता तो कितें करतलो. पूण जेन्ना तुज्या कडेन हे पद येता, बरें पोर्टफोलियो येता, तेन्ना तूं म्हापशाची सुदारणा, आमी फोंड्याचे कोण आमचे मित्र येता, आमचे नातेवाईक येता, म्हापशा तुमचे आसा तशें आहा मरे, ती एक सिरसाट बिल्डींग ते हें सेम 25-30 वर्सां आदी जे म्हापशा पळयले खंयच डेव्हलपमेंट दिसना. आनी दुर्दैवाचें म्हणजे नाट्यगृह अत्यंत गरजेचे तेच मुळात आमच्या उलयतलो जाल्यार म्हाका 3 वरां कमी पडटली, पूण हांगा तशें डिबेट करपाक मेळचें ना हें म्हाकाय कळ्ळा. पूण हांव थोडक्यात आटपून घेता आनी सांगता नगरसेवकांनी सांगचें न्ही म्हापशाचो विकास जाले जाल्यार हांव परत उलयतलो, तेंच्यांनी दाखोवपाचो कितें विकास केला तो. Yes, सगळे Ramesh Babu. विकास केला, Yeah, विकास yeah. काय ना. We will move on on that. Yes. Vijay Babu, your turn. पयले सुवातेर गोवा 365चे हांव स्वागत करता. आनी अशी डिबेट म्हाका दिसता पॉलिटिकल आमी आतां कितें जालें सगळे जाण पॉलिटिकल पार्टीचेच आसात, तेन्ना हांव तुमच्या कडेन मागता की जे सोशल वर्कर्स आहा, जे खरें काम करतात, जे खरे इशू भायर काडटात, कारण आमी पॉलिटिशियन म्हटल्या बरें एकामेकाचेर हे काडटलेच, प्लस मायनस आमचो आसतलेच, पण हांव तुमच्या कडेन मागता की जे चॅनल्स आहा तेंच्यांनी हे लोकल्स जे खरे यूथ आहा तांकां कितें दिसता, NGOs आहात तांकां कितें दिसता, अशें तुमी एक डिबेट अशी हांगा म्हापशान जावपाक जाय. तेतून पॉलिटिशियन नासतना सोशल वर्कर्स आसपाचे अशें हांव मागता.
करूया एज पर आतां मुन्सिपाल्टीचे म्हणजे तुमचो क्वेश्चन आसलो की म्हापसा म्हणजे मुन्सिपाल्टीन तुमकां कितें दिसता. हांव आतां ल्हानपणा पासून पळयता की आमी हे स्टुडंट्सांसूनच आमी हे वयर सरल्यात, जशे पॉलिटिशियन जॉयन जाले स्टुडंट्साचे इश्यूज घेवन. पण तेन्ना पासून आमी पळयता की जशे रमेश बाबान म्हटले नगर पालिका ताचो एक शब्द तेणी सांगलो. तशेंच हांव म्हणटा की नगर सेवक म्हटल्या बरोबर हो शब्दच समजून घेवया की नगराचो आमचो सेवक. हेचें काम फक्त लोकांची सेवा करपाचें. लोकांचे लोकल जे आसा म्हणजे आमी ज्या वॉर्डाक म्हणटा ज्या जाग्यार आमदार पावों शकना, ज्या जाग्यार मंत्री पावों शकना, पण हो नगरसेवक जो आपल्या वॉर्डाचें काम पळयतलो, वॉर्डाची जे कितें समस्या आसतली ती मांडटलो, ती नगरपालिका पर्यंत मांडटलो. नगरपालिका थ्रू काम करून घेतलो. जायना जाल्यार नगरपालिका कडल्यान आपले रेजोल्युशन पास करून घेतलो जाल्यार ते गव्हर्मेंट आसल्यार तेज्या कडेन फायट करतलो. अशे नगरसेवक आमी मानतात आनी अशे लोकांनी आयज कळोंक जाय, जे युथाक आहा तांकां कळोंक जाय की नगरसेवकाचें काम कितें. पण आयज आमी नगरसेवक म्हणून पळयत जाल्यार हो पॉलिटिकलच्या पार्टीच्या हेका बांदलेलो आहा. आनी तितून आमच्या म्हापशा शहराची गजाल केल्यार 25 वर्सां हो नगरसेवक म्हणटा तो आमच्या आमदाराच्या आनी मिनिस्टराच्या पांया सकलूच आहा. त्याच्या कामाच्या शिवाय तेणी हय म्हटल्यार हय, ना जाल्यार ना हो शब्द. कारण आमी 2015 पयले ज्या प्रमाणे वॉर्ड अशे गेले की ही बॉडी म्हणटा ती सगळ्यांक लोकल बॉडी म्हणजे कितें, कोण बाबा खरेंच लोकांक दिसता रिप्रेझेंटेटीव हेका हाडचो तेका हाडचो. पण जालें कितें, 15चे 20 वॉर्ड केले. हे 15चे 20 वॉर्ड करपाचें कारण एकूच आसलें की ह्या BJPच्या आनी आमदाराच्या मनशांक न्ही खंय तरी सीट्स करपाक जाय. Yeah, now with us Mr. Sudhir Kanolkar. Sudhir Bab, you are prominent. You were in the municipality Nagarpalika election आशिल्लो, plus also in the assembly. You were close to both sides. तुमचे कितें म्हणणें आतां आज पासून डिबेट जाले तर? सगळ्यात पयलीं 365ची डिबेट दवरल्या बद्दल स्वागत करता. नगरपालिका आनी नगरसेवक पार्टी लेवल हे इलेक्शनां इंडिपेंडंटूच जाता. आनी जे सगळे वॉर्ड आहा त्या वॉर्डांनी जे इलेक्ट जावन बरो नगरसेवक निवडून हाडप आनी त्या नगरसेवकान आपल्या वॉर्डाच्यो ज्यो समस्या तश्योच नगराच्यो कितें समस्या हे डेव्हलपमेंट करपाक जे आमचे कॉन्सूल मिटींग जाता तेतून मांडप आनी हे प्रोजेक्ट पास करून घेवप. पूण हे अशें इलेक्शन जालें. पूण हे इलेक्शन खंयसर तरी मागीर रुलींग आसल्या कारण पार्टी वायज जावं आनी कितें तरी हे जाता आनी थंयसर मातशें फिसकाळटा. म्हणजे एका टायमार कितें जाता, रुलींग आसल्या कारणान आनी गव्हर्मेंट आसल्या कारणान अशीं कामां बरी जावपाक जाय. पण केन्ना केन्ना ती जायना. भितर आनीक कितें तरी हे आसता. आतां आमच्या म्हापसाचेच आमी पळयता. हांव आतां इतलीं वर्सां कावन्सिलर आहा आनी म्हाज्या परीन जे म्हाका नगरसेवक म्हणून निवडून दिता त्या पोस्टाक जस्टीस दिवपाक हांव म्हाज्या तरेन खटपट करता. आमच्या वॉर्डाची म्हणजे नगराची कामां करपाक जे कितें समस्या आहा ती मागीर कसल्यो आसो सोडोवपाची म्हाज्या पर्यंत तरी आजून पासून हांवें खटपट केल्ली आसा. आनी म्हाका अशें दिसता जे आतां फुडलें आमचें इलेक्शन आहा जे इंडिपेंडंटूच जातले तेन्ना जे वॉर्डाची कामां करपाक बऱ्या पैकी बरे नगरसेवक सगळ्यांनी निवडून हाडपाक जाय. पण लास्ट आमी ह्या 20-25 वर्सांक पळयता म्हापसाचे जे डेव्हलपमेंट कांयच जावंक ना म्हणटा. पण म्हाज्या हिशोबानूय कांयच जावंक ना. पण हांव हेतून आसलेल्याक हांव जवळ जवळ 2010 पासून पळयता जे आमचे स्वर्गीय वाशीबाब मनोहर पर्रीकर जावं आमचे फ्रांसीस डिसोजा तेन्ना पासून पळयता जेन्ना हांगा म्हापसाचे डेव्हलपमेंट करपाक जे मंगळार हांगा म्हापसा मिटिंगी जाताल्यो. आतां डेव्हलपमेंट करतले जाल्यार जागा जाय. हे मार्केटाक ज्यो कितें एम्युनिटीज जाय म्हापशान ज्यो कितें एम्युनिटीज जाय हेका लागून जागो जावो पडटा. पण तेन्ना तेंचें एक विजन आसलें बाबा म्हापसा जे शहर आहा
ह्या शहराचे प्लेन डेव्हलपमेंट जावचे, म्हणजे पयलीं आमी प्लॅन करुया आनी ते प्रोजेक्ट एक एक करून फुडें व्हरया. पूण ह्या हेतून सबंद म्हापशाचे जे कितें म्हापशाकारांक जाय, एक आतां आमी पळयतात अशें धरून जाल्यार इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट एक कंजेस्टेड हेतून आहा, लोकांक थंय वयचे पडटा, त्रास जाता. पूण हे सगळे प्लेन डेव्हलपमेंट केले जाल्यार वेवस्थीत सगळें जातलें. इवन आमी पळयता आमची रिवर तार, बऱ्यापैकी आमची रिवर तार आसली, पूण आतां रोड येयलो आनी जी रिवर आहली ती त्याच्या अर्दी रिवर ती रोडाकूच गेली, मदलो कनेक्टिविटी मदली तुटली. पूण आनी हेतून कितें जालें, जे म्हापशा सिटीचो एक दुसरो व्हडलो प्रश्न आहा, जे सिवरेज प्लांट, जे आमची हांगाली घरां आहा ती पोर्तुगीज टायमावयली घरां आनी जे गटर्स बी ते टायमार आसले, ते टायमार हांगा पीक टॉयलेट्स और आनी कितें ते हितूनूच जाताले. पूण ती सिस्टम आतां उपकारना, लोकांनी डायरेक्ट गटाराक लायिल्ले आसले. सोप पेंट मारतले जावं सेफ्टीक टँक बांदतले जाल्यार जागो आसतना. पूण असली ही सगळी सेवेज ही घाण सगळी ती तेचो निचारो जावपाक जाय. म्हणून हेका लागून सिवेज ट्रिटमेंट प्लांट जावं हो सेवेज जो आमचे नाला आहा, ह्या नालांसून सबंद शहराच्या म्हापशाची हे वचोन आमच्या रिवर तार आहा तेतून वचोन ती पोल्युटेड जाल्ली आहा, तेचेरूय लक्ष घालपाक जाय. पूण जेन्ना आमी हे प्लॅन डेव्हलपमेंट हातीन घेतलेले तेतून ह्यो सगल्यो गजाली येताल्यो. आतां त्या टायमार हे पोर्तुगीज टायमार मार्केट बांदलेले, हे म्हापशेकारांचें मार्केट हे वर्ल्डार फेमस आहा. एक आमचो फ्रायडे मार्केट जाता तेका लागूनय फेमस आहा. पूण आतां आमची तेन्ना लोकसंख्या कमी आसली, आतां लोकसंख्या वाडलेली आहा आनी ते हेतून ट्युरिस्ट हेंचोय भरणो आहा भितर. पूण हे जाल्या कारणान ज्यो कितें आमकां एम्युनिटीज जायो, हे म्हापसाचे जावं म्हापशा सिटीचे जावं मार्केटाचे डेव्हलपमेंट करतले जाल्यार पार्किंगच्यो समस्या आहा, ह्यो सॉल्व जावपाक जाय. दुसरे आतां आमी आतां म्हणटा आमचे मायनिंगचे बिजनस हे जाल्ले आहा, पूण आमचो ट्युरिजम बिजनस आहा तो फुडें व्हरतले जाल्यार ह्या ट्युरिस्टांक हांगा कितें फेसिलिटी जाय, पार्किंग फेसिलिटी जाय. एट द टायम सायट सीनचे तर टूर येयले जाल्यार म्हापशा शहरान एक बाबा 100-150 बसीस पार्क करपाक जाय, अश्यो फेसिलिटी आमी अवेलेबल करपाक जाय. तेन्नाच हांगा लोक येतले, तेन्नाच हे मार्केट फुलतले. हे आतां पोल्युशनच्या हेतून पळयलें जाल्यार आमी म्हटल्यार ते सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांट जावपाची अत्यंत गरज आहा. आतां म्हापसा मार्केट हे लो लायिंग एरियेन आहा, थंय कितें आतां वॉटर टेबल इज हाय आनी इवन तूं आतां टॉयलेटाक आमी पळयता म्हापसा मार्केटाक आमचो टॉयलेट दिसता, पूण थंय आतां सेफ्टीक टँक घालून आतां आमी सोप पीट मारता. सोप पीट मारलो जाल्यार अर्ध्या मिटराचेर उदक येता वयर, प्रॉब्लेम सॉल्व जायना. पूण हेका लागून हे जे आमी हांगा सिवरेजची लायन बी घातल्या तेका लागून आमी खटपट करताले. पूण हे प्रोजेक्ट कित्याक लागून फाटीं उरता आनी कितें म्हाका कांय सजमना. एज अ कावन्सिलर हांव फाटीं लागतालो. आतां म्हाका दिसता हे इलेक्शना हे इंडिपेंडंट सगळ्या वॉर्डांसून बऱ्यापैकी नगरसेवक आपल्या नगराची नगर सेवा करतले. आतां खुबश्या जाणांनी म्हटलें तशा तरेचे हे निवडचे आनी बरें कौन्सिल हाडचे. We are going into a short break. Welcome back. हांव कितें म्हणटा, नाव माय कलीग इज हियर हू इज बेस्ड फ्रॉम 365, हू इज बेस्ड इन म्हापसा. तो तुमकां सगळें वळखता, तुमी तेका सगळें वळखता. हांव संदीपाक कितें विचारूंक सोदता आतां सगळ्यांचें आयकलें. आतां तुमी आमकां इन 1 minute or 2 minutes हें सारकें जनरल एक सांग
कितें प्रॉब्लम आहा म्हापसा ओ कांय प्रॉब्लम ना वी आर लायक आय डोंट नो दुबय ऑर वेर एवर ऑर देर इज अ प्रॉब्लम संदीप तुमी सांगा आतां एज अ न्यूट्रल ऑब्जर्वर. बरें ग्लॅन कितें आसा आयज जी आमी ही डिबेट आमी ऑर्गनायज केल्या तेतूर पळोवंक गेल्यार 3 एक्स चेअरपर्सन आमकां आसा येस आनी ही खरी डिबेट रंगपाक जाय अशी म्हाका दिसता. तेतूं करून धडाडीचे रमेश नायक आसा म्हणा, संजय बर्डे आसा आनी विजय विखे आसा. अशा परिस्थितीन रमेश नायकान पयलींच क्वेश्चन केलो एक आनी खंत व्यक्त केल्ली की आजच्या हेका MLA कित्याक प्रेजेंट ना. आमी गेल्ले तेजे कडेन, हांवूच गेल्लो, पण शेड्यूल तेच्या आयच्या दिसाक टायट आसा म्हणून सांगलें, डायरी सगळी भरलेली आसा, सो आमचें कॅन्सल केलें. सो हें उत्तर म्हाजें. आतां ऑल ओवर म्हापशाचो डेवलपमेंट हांव आतां रिपोर्टर म्हण 365चो रिपोर्टर म्हण सगळ्या कडेन भोंवत आसता. तातूंतल्यान हें सगळ्या बरोबर म्हाजो कॉन्टॅक्ट आसा आनी तेतूंतल्यान लोकांय बरोबर कॉन्टॅक्ट आसा. पूण सगळ्यांचो एक हें आसा की आमच्या म्हापसान रवींद्र भवन कित्याक ना. मार्केट इश्यू वाडत आसा, दिसान दीस वाडत आसा. रस्ते सारके ना, गटर सारके ना, उदकाची सोय सारकी ना, गार्बेजीचो प्रश्न आसा, सिवरेज घातलेली आसा, पार्किंग ना, अशे परिस्थिती खूब जाल्लेल्यो आसा. आतां हेचेर कोणें पळोवपाचें. आतां हे म्युनिसिपल इलेक्शनाच्या हेका म्युनिसिपल कावन्सिलरांनी पळोवपाचें काय हांगासरल्या MLAन पळोवपाचें हेचोच अजून हें बसना, ताळमेळ बसना. आनी कितें जाता आतां गार्बेज प्रश्न कोणी सॉल्व करप. मार्केटाचो प्रश्न दिसान दीस वाडटा. कारण कितें, जसो दीस एक चड जाता तसो लोकांचे समस्या वाडतच आसता. पण ते हल करपाक हांगा कोणेन पळोवप. प्रत्येक जाण एकामेकाचेर बोट दाखयता. तूं म्हाजेर बोट दाखयता, हांव तुजेर बोट दाखयता, तो आनीक कोणाचेर बोट दाखयता, अशेंच करून वता. आनी हेतूर सफर जाता ती जनता. आतां आमी जनते फुडें वयता, ते आमकां सांगता की अशे अशे आमचे प्रश्न आसा, आमी सॉल्व करूं शकना पूण तेंचे गाराणी आसा ती फक्त मांडूं शकता. आमी तेंकां सांगूं शकता की बाबा अशें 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 जायना, हें कित्याक जायना. हाजे तोडगो काडपाचो आसता, तो गव्हर्मेंटाक काडपाचो आसता, म्युनिसिपालिटी आसता, ग्रामपंचायत आहा जाल्यार ग्रामपंचायतीन करपाचें आसता. पण आतां हेचेर कोण हें करतलो, पळयतलो कोण. फक्त निवडून येयलो काय 5 वर्सां आपण आपली जाय मेरेन आपण फक्त टायमपास करप असो एक प्रश्न पडटा. अशें लोकांचे हें आसा, हें म्हाजें न्हय, लोक सांगता की आमकां गटर ना, रस्ते ना, जे मूलभूत सुविधा आसा उदका सारकेले उदक तांकां नासता. हांगा तर उदकाची म्हापसान तर मजाच जाल्लेली आसा. उदक एक दीस सोडटा एकट्याक, दुसरे 8 दीस मारल्यो तेंचे बंद करता, तांकां सोडटा, तांकां खूश करता, तेंचे बंद करता, तिसऱ्याक खूश करता. पण हेचेर फायनल कितें तरी सोल्युशन येवपाक जाय. एका सायडीन म्हणटा आमी 150 इंच पावस पडलो ह्या वर्सा आनी आतांय बी पावस चालू आसा. इतले आसतना आयज मेरेन पावस चालू आसतना उदक ना, ही एक व्हडली समस्या आहा. परत आमचे बस स्टँडाची एक व्हडली समस्या जाल्लेली आहा. सगळ्या रस्त्यार लागता बशी, बॉम्बेचे बी आतां आनी मातसो आनी अर्द्या वरान सगळे रस्त्यार बशी आसतल्यो. म्हणजे तो जो हें बांदला तो कित्या खातीर बांदला, कारण थंय धूळ आसा, तेका लेयर घालूंक ना. तो तसोच सांडला. आतां जर पावस जर चड पडलो थंय डबके जाता, थंय मागीर कोणय हाडून होडयो सोडटा आनी तें चालू जाता. पण अशें जावचें न्हय. जर प्रोजेक्ट तो आसा न्हय जाल्यार तो फाटीक लागून करून घेवपाचो. कारण हे नाजाल्यार अशेंच वाडत रावतले, समस्या लोकांचे वाडत रावतले. Actually, Kamulkaran, very important question. And I would like to keep this open. Anybody wants to ask me any questions or anybody wants to ask anybody, I would like last 5 minutes just to be open. Anything you all would like or closing statements, whatever. It's up to you. एक टाईम म्हापसा म्युन्सिपाल्टीत त्या टायमाचे देशाचे कायदे मंत्री रमाकांत खलप आयिल्ले आनी तांणी एक म्हापशाच्या विकासा संदर्भात म्हापशा कितें तरी बरें करचें ह्या संदर्भात म्युन्सिपाल्टीत मिटींग घेतलेली. बाबूशी आशिल्लो, खुबशे मिनिस्टरूय आयिल्ले थंय आनी बरी डिबेट जाली. डिबेट म्हणजे ताणें विचारलें कशें जाय कितें.
हांवें म्हटलें तुमी कितलेंय सांगलें तरी तुमी म्हापशाचो विकास करचे ना. कित्याक? हो आरोप आहा. कित्याक? ते सांगता कित्याक करचे ना ते सांगता. हांवें म्हटलें तुमी कांय विकास करूं नाका. म्हापसा तेन्ना जुन्या म्युन्सिपाल्टीन जे हॉल आशिल्लो म्युन्सिपाल्टी कावन्सिलांची मिटींग जाताली त्या हॉलाक लागून एक म्हापसा म्युन्सिपाल्टीचो प्लान आशिल्लो पोर्तुगीज टायमार तो म्हापसा म्युन्सिपाल्टीचें मार्केट कशें आसा अशें ते 3 लेनी आसात. हे 3 लेनीन कमीत कमी 50 मिटराचें अंतर आसा. म्हणजे ट्रक वचूं येता, ट्रेलर वचूं येता. आतां म्हापसा म्युन्सिपाल्टीक उजो लागता, फायर ब्रिगेड वचूं शकना. हो प्रॉब्लेम जाता, आमदारा पर्यंत पावता, परत येतात, मेल्ली मडी परत जागी जातात. रागार जावं नाका कित्याक हांव स्पश्ट उलोवपी, म्हाका भयंकर तिडक येता ह्या गोश्टीची. पूण तेन्ना सांग म्हाका तुमचो विकास करतले पडो पाड. हो पोर्तुगीज टायमार जो प्लान लायला म्हापसा म्युन्सिपाल्टीच्या मार्केटाचो तशें मार्केट म्हाका जाय अशें हांवें जेन्ना सांगलें केलो तेंच्यांनी विकास. हे जे 50 मिटराचे भितर ट्रक वचपाक, फायर ब्रिगेडची गाडी वचपाक बी जे पोर्तुगीज टायमाचे तांकां विजन आशिल्लें ते घातले हेंच्यांनी पाड. तशें मदीं लायन उबी केली एक दुकानांची. रमेश कोण म्हाजो कार्यकर्तो ताका तूं एक दुकान घे थंय. ती लायन फायर ब्रिगेडची गाडी कशी वयतली. म्हणूनच मुळातच जे आमी नगरसेवक निवडून दितात ते कितपत लायक आसा हेका पूर्ण जबाबदार म्हापशाचे लोक. या रमेश बाब. आशिष बाब. न्ही आमी जे प्रमाणे उलयले की 2021चे म्युन्सिपाल्टी इलेक्शनान आमकां कितें जाय हो आमचो मेन टॉपीक. दॅट वॉज द पॉयंट. येस. आनी आमी खंय तरी ड्रॅग जावन सगळ्या एका टच करून आयले. सुधिरान सांगले, संदीपान सांगले, रमेशान सांगले, बाकीच्यांनी सांगले. सो हेजे फुडलो सोल्युशन कितें. वी हॅव एक्सेप्टेड दॅट ओके गेल्या 20 वर्सांनी आमची म्हापसा इज लॅगिंग बिहायंड. डेव्हलपमेंट तितल्या लेवलचेर जावंक ना. इनडायरेक्टली डायरेक्टली सगळ्यांनी एक्सेप्ट केले. सो आतां एक्चुली लोकांक कितें जाय. लोकांक जाय प्रॉपर पार्किंग, लोकांक जाय प्रॉपर सुविधा जस्ट मार्केट प्रकल्प सारके आसूंक जाय. बाकीच्यो ज्यो गार्बेज मॅनेजमेंट सिस्टम्स आसा आमच्यो त्यो इम्प्रूव जावंक जाय. पण हे करतले जाल्यार हांगा मिटिंगेन बसून काय आमी करूं शकना. म्युन्सिपाल्टी इलेक्शन आसा ही लोकल बॉडीची इलेक्शन. लोकल बॉडीच्या इलेक्शनाक म्हापशेची जनताच जर वोटींग करपाक वयतली जाल्यार पयल्या लेवलचेर तेंच्यांनी आपले प्रतिनिधी कशे आसचे अशें जर कोण हेजिटंट आसात, कोण फाटीं सरतात, कॅपेबल मनीस आसात म्हटल्यार फाटीं रावतात, आपल्याक ते घाणीन पडपाचें ना म्हणटा. म्हाजें तरी म्हणणें आसा की अशा लोकांक, अशा कॅन्डिडेटांक फुडें काडूंक जाय. आनी ते कॅन्डिडेटान अशें म्हटल्यार उपकारता, आपूण हल्ल्यार उपकारता म्हटल्यार आपूण सोसायटी खातीर आपलो डाव लायतलो. डाव हो शब्द कित्याक वापरता कारण बरो मनीस जर फुडें सरतलो न्ही आनी बरें काम करतलो जाल्यार डाव लावचोच पडटलो. घरा बसून उलयले प्रत्येक टायमाचेर की ना हे म्युन्सिपाल्टीचे कावन्सिलर चोर अशें म्हणटा पळय त्या पेक्षा तुज्या कडेन कॅपेसिटी आसा मरे, तूं सर फुडें म्हणूंक जाय. आनी त्या पद्दतीन जेन्ना म्युन्सिपाल्टीची कावन्सील जेन्ना इलेक्ट जातली, खंयचे भुरगे जावप, जेन्ना ऑलरेडी एग्री केले सुधिरान, संदीपान की पार्टी लेवलचेर इलेक्शन जावचें ना म्हणून. हांव काय खंयच्या पार्टीक एसोसिएटेड ना. म्हणल्यार सांगपाचो अर्थ इतलोच आसा की बरे भुरगे इरिस्पेक्टीव ऑफ पार्टी पॉलिटिक्स तेणे जिखोवन हाडूंक जाय. फर्स्ट एका म्हयन्या भितून म्हापशा खातीर एक मास्टर प्लॅन तयार जावंक जाय. म्हापशाक कितें जाय आनी हे मास्टर प्लॅन करतना लोकल बॉडीच्या निमित्तान लोकल म्हणजे ग्रामसभा जसे बाबा रमेशान म्हटले जशी ग्रामसभा जातात त्याच प्रमाणे म्हापशा म्युन्सिपाल्टीची ग्रामसभा टायप जावंक जाय मॅटर. आनी त्या मिटिंगेंतल्यान, त्या ग्रामसभेंतल्यान, त्या लोकल बॉडी मिटिंगेंतल्यान म्हापशाचे प्रायोरिटी लिस्ट तयार जावंक जाय. कितें जाय आमकां. पार्किंग फेसिलिटी जाय, गार्बेज मॅनेजमेंट जाय, थोड्यो गोश्टी लायटीचे डिपार्टमेंट, वॉटर डिपार्टमेंट हे आपल्या लेवलचेर चलता. रोड बसून PWD डिपार्टमेंटा मार्फतूच जाता. म्युन्सिपाल्टी कडेन पयशे ना रस्ते करपाक ती नॉर्मली स्पिकींग. तांकां गार्बेजाचे आनी हे खर्च काडटा म्हणसर नाकी नव येता. त्यामुळे जे प्रायोरिटी लिस्ट जर जायत आनी ते करतना जर एक कंटिन्युटी जर उरत चॅरपर्सनाक एक चॅर कशें जावंक जाय की जो कोण चॅरपर्सन म्हणून जो कॅन्डिडेट जावं शकता म्हापशा म्युन्सिपाल्टीच्या लिमिट्सान, ही शूड बी डिक्लेअर्ड अ चॅरपर्सन कॅन्डिडेट बाय अ ग्रूप ऑफ कॅन्डिडेट्स आनी तोच चॅरपर्सन कंटिन्यू उरोवंक जाय एक 3 वर्सां तरी स्पेसिफीक. जस्ट लायक
CCPचो मेयर 2 वर्सां खातीर उरता. कारण प्रत्येक वर्सा जो चेअरपर्सन जेन्ना चेंज जाता तेन्ना तेज्या मनान कितें आसा तो डिलिव्हरूच करूंक पावना, फक्त काणयोच सांगीत उरतात सगळे जाण. त्यामुळे ह्या हेचून समाप्त करतना हांव तरी रिक्वेस्ट करता 2021च्या म्हापसा म्युन्सिपॅलिटी पॉयंट ऑफ व्यू, हांवें बी म्युन्सिपॅलिटीचें पद भोगला, चेअरपर्सन म्हणून रावला. हांव म्हणटा की आमी अशे सगळे जाण जे म्हापशाचे बरे मागपी आसात, सगळ्यांनी बरे टॅलंट असलेल्या भुरग्यांक, टॅलंटेड कॅन्डिडेट फुडें सरपाक एनकरेज करूंक जाय. जेणे कोणें आपणें कितें तरी परफॉर्मन्स दाखयलें आपल्या लायफान तेका फुडें काडूंक जाय. भितून जावं एकावंटंट जावं इंजिनियर जावं आर्किटेक्ट जावं डॉक्टर जावं, हे सगळे लोकांचें रिप्रेझेंटेशन आसूंक जाय. फक्त आपले एक ठरावीक कंपू आसता ते दोंगरा वयल्यान वोटींग जाता मायग्रंटाच्या नांवाचेर आनी म्हापसा म्युन्सिपॅलिटी सगळी हायजॅक जाता, अशें जावंक जायना. धन्यवाद. Thank you, Ashish. Anybody else? Closing remarks? वाइंड अप करतना आतां म्हाजे कलीग सुधीर कांदोळकरान ड्युरींग द कोर्स ऑफ हीज सबमिशन ही सेड दॅट म्हापशान कांयच जावंक ना. म्हाका मातशें आश्चर्य दिसलें, कारण जस्ट टील 2 years बॅक ही वॉज पार्ट ऑफ दॅट सेम डिस्पेन्सेशन. सो हांव टिका करूंक सोदिना, हांव ताका दुरुस्त करूंक सोदता की तो जेन्ना म्हणटा कांयच जावंक ना, हांव कितें जाला पळय तें मातशें समोर मांडपाचो प्रयत्न करता. म्हापसा आमचें जें शहर जें आसा, एका सायडीक ताका सगळे डोंगराळ भाग आसा आनी एका सायडीक शेत जमीन आसा. सो इट्स अ व्हेरी लिमिटेड जॉग्राफिकल एरिया. एक सादारण 8 ते 9 स्क्वेअर किलोमिटर व्याप्ती किंवा क्षेत्रफळ असलेलें शहर आसा. आनी एका शहरान इफ आय जस्ट मेन्शन द अमाउंट ऑफ इन्फ्रास्ट्रक्चर विच हॅज बीन बिल्ट ओवर द लास्ट कपल ऑफ इयर्स, कित्याक आतां we have not been very vocal about it, we have not been very media savvy, you can say, but what infrastructure has been developed. We have a state of the art fish market, we have a state of the art vegetable market, we have a new police station, we have a new fire station, we have a very world level complex at Pede, the Bhausaheb Bandodkar Krida Sankul, where we have indoor and outdoor world class facilities available for the people. We have a food ground at Pede, which was a couple of years back illuminated with the initiative of ex-Deputy Chief Minister. We have a couple of more playgrounds. Ganeshpuri playground was upgraded. Some gardens were built. A couple of gardens were built in my ward as well. As well as we have seen a lot of beautification. The entry points to Mapsa, whether it is from the Panjim Road, whether it is from the TV Road via Karaswado, the illumination work, widening of the roads, footpath, network of road being hot mixed, and enhancement of the water and power supply. Of course, at present we are facing a little bit of issues with regards to water supply, but I believe the Porvorim water treatment plant, a mini water treatment plant which will be commissioned, after which Mapsa will get relief along with some other parts of Bardes. And to mention, we have got the information just yesterday, आता उल्लेख जालो बस स्टँडाचो, तर कालूच GSIDCन आमचो जो बस स्टँडाचो फर्स्ट फेज आसा, wherein the part development of that bus stand is to be taken up. Earlier it was tried to be proposed through the council, but now GSIDC has yesterday put the works to tender at a cost of 3,52 crores. 3.5 कोटी खर्च करून तर बस स्टँडाचें काम आतां बेगीन सुरू जातलें. त्याच प्रमाणे आमी जे काही हॉट मिक्स करपा खातीर जी प्रपोजल्स धाडलेली थ्रू द फंड्स फ्रॉम द 14th फायनान्स कमिशन, सो दोज रोड्स हॅव बीन टेंडर्ड last week, I think on the 5th of January, and by end of the month we are expecting the work orders to be issued. So most of the roads will find a hot mix carpet in the next couple of weeks, I would say. Thanks, Sandeep. I think this bus stand and roads, I think we have we have to thank Goa 365 because we've been carrying out campaign against roads. Yeah, I'm sorry we are run out of time, almost overcrossed by short ballot. आता डेव्हलपमेंट जे संदीप बाबान केला नांवां खूब घेतली, हाजे तेज्या तोंडा समोरूच आतां एक मातसो तुमी हेजेर कॅमेरा घालूं शकता, जे कितले 4.5 कोटीची काम केलां. आतां समोर ते तेणी आतां IPS घातलेले आसा, हांगासून जे हे कन्स्ट्रक्शन तेंचे आमी सांगू शकता कोट्यांनी रुपया खर्च करून. सो सेकंडली सिवरेजचें काम जे म्हणटा न्ही फिल्ड्स म्हापसा, आय एग्री, पूण जेन्ना रिपोर्टींग जेन्ना करता, रिपोर्ट जेन्ना घेता, जेन्ना जी सिवरेज पायप घालच्या पयलीं जो रिपोर्ट जो आसलो निगेटीव आसलो,
रिपोर्ट दिता आसतना त्यांनी सांगलेले की म्हापशा हे सूट ना म्हणून. तरी आसतना हेंच्यांनी कोट्यांनी 80 कोटी खर्च केलो. एक्चुली हे घालपाचें नासले. आतां खरोखर घातल्या उपरांत खोल्ले वाठारांत पोंच्यान उदीक येता. हे फाल्यां सकाळी स्टार्ट केल्या उपरांत जबाबदारी कोण घेतलो? जबाबदारी कोण घेवपाक ना. आतां पणजे तुमी वचून पाट्यार पळोवंक शकता, थंय वचना फुडें वास येना म्हणटा तो वास असो वास येता न्ही की थंयसर जेवपाक मेळना. पूण डेव्हलपमेंट जेन्ना करता न्ही, डेव्हलपमेंट जे कोट्यांनी खर्च करता, तर म्हापसा शहर जे आसा न्ही, जो खरोखरच पयसो आयज संदीप बाबान आतां सांगलां आमी इतले हे केलां तें केलां म्हणशी पळोवंक गेले जाल्यार हेच जे डेव्हलपमेंट आनी म्हापसा आमचे फीश मार्केट जे आसा, वेजिटेबल मार्केट जे आसा न्हू, तेजे पळोवंक गेल्यार थंयसून वेजिटेबल मार्केट आनी आमचे नुस्त्याचे मार्केट आज पासून उदीक गळटा. तेजे फावंडेशन पळोवंक गेले जाल्यार फीश मार्केटाचे फावंडेशन फुटींग पळयत जाय जाल्यार ते ग्रावंड +1, 3 केल्लेले आसा न्हू, कांयच फायदो ना. आतां पडींग आहा ते तोंडा समोर डेव्हलपमेंट पळयतले बंद आसा. एक्चुली रेडी आसा, कित्याक लागून दवरला काय खबर ना. ही गोष्टी जी आसा न्ही म्हापशा शहराची, बरे कावन्सिलर हांव मागता की म्हापशेकारांक जे खरोखरच म्हापशाक लागून काम करता, रात दीस काम करता, पूण म्हापसा मार्केटाचेर लक्ष घालूं नाका. तुमी तुमच्या वॉर्डान लक्ष घाला. एक स्पेशल म्युन्सिपालिटीचो आमचो चीफ ऑफिसर आसा न्हू, तेणी म्हापसा म्युन्सिपालिटीचे कंट्रोल करपाक जाय. तेन्ना म्हापशा शहर सुदारतले. आनी वॉर्ड मेंबर जे आसा न्ही ते आपल्या वॉर्डान काम करपाचें. आनी MLA जो आसा, आयज आमकां सांगलें की म्हापशेचो MLA जर बिजी जर आसा, तर इतलो बिजी जर आहा, इतलो डेव्हलपमेंट फाटल्यान कित्याक रावन पडलो. एक सिंपल म्हापशेकारांक एक आसा, डेव्हलपमेंट जर म्हापशेचो इतलो आमदार जर बिजी जर आसा, तर आज तेणी इतलें काम करून दाखोवंक जाय आसलें. बिजी जर आसा जाल्यार तेजें शेड्यूल इतलें जाल्यार म्हापशा शहराची दुर्दशाची कित्याक लागून जाल्या. स्पश्ट उलयता, स्ट्रेट फॉरवर्ड, कोणाक भिवपाची गरज ना. हो CMाचो डायलॉग. काम करपाक जाय जाल्यार बरे आमचे कावन्सिलर जाय. बरे म्हापशेकारांक रिक्वेस्ट करता, बरे कावन्सिलर तुमी हाडात. आशिशान सांगलें एज्युकेटेड इंजिनियर आसपाक जाय, आर्किटेक्चर आसपाक जाय आनी भितर एडवोकेट सुद्दां आसपाक जाय. थँक्यू सो मच. That Bardebab, I totally agree with both of you. Biggie, last words from you. मेन म्हणजे संदीपान डेव्हलपमेंट सांगले, पण डेव्हलपमेंट म्हापशान पळोवंक गेल्यार आमी फक्त पेवर्स नाल्यार बाकीचे कमर्शलायज केल्ले आहा. जे लोकांचे बेजीक नेसेसिटी आहा ते आयज पर्यंत मेळ्ळे ना लोकांक. पळोवंक गेल्यार आमी आयज जे म्हणटा व्हडले की गार्बेजाचो प्रॉब्लम, म्हापशांत तुमकां सगळ्या कडेन गार्बेज मेळटलो. आनी गार्बेज जे म्युन्सिपालिटी मेळटलो, गार्बेज पिकअप करता ते मेळटले. पिकअप गार्बेज मेळटा. पिकअप करता केन्ना? पिकअप 12-11 जाता. 12-11 पिकअप जाता. त्या म्हणसर सगळे घाण बसलेली सगळ्यांच्या घरान पावल्ली आसा. आनी डेव्हलपमेंट म्हणटा पळय म्हापशांचें डेव्हलपमेंट कांयच जाल्लो ना. बेजीक लोकांक कितें जाय, गटर साफ, रोड जाय. तुमकां पयलें आसतलें की काँग्रेसीन हांव ब्लॉक प्रेजिडेंट आसलो, आमी कितल्या फाटी म्हाका झाडां लायली हेंच्या कडेन. संदीप फळारी तेन्ना चेअरपर्सन आसलेलो. पण आयज जे कावन्सिलर जे आदलो आमचो डेप्युटी CM आसलो, आतां उदकाचो प्रश्न आतांचो न्हू हो, जेन्ना सरकार आसलो तेन्ना डेप्युटी CM सुद्दां PWDन गेला आपलो मोर्चा व्हरोन. डेप्युटी CM आसतना म्हणजे तुमी चिता ते सरकार तेंचे आसून सुद्दां तो उदकाचे प्रश्न घेवन थंय वयता. म्हणजे डेव्हलपमेंट तुमी कोणाचो केला? डेव्हलपमेंट फक्त जे 20 आमदार आसले, 20 हे कावन्सिलर आसले तेंचो सद्या तितले 16 BJPचे तेंचो डेव्हलपमेंट जाल्लो आहा. बार्देजा जे म्हापसा मार्केटान पळयल्यार कितले फाटी म्हाका दिसता मार्केटाचो जो कावन्सिलर आहा तो करप्शनाचेर हे केल्लो आहा. आमचे वेजिटेबल संदीप फळे म्हटले वेजिटेबल मार्केट घातले कोणाक? आमच्या म्हापशाकारांक, आमच्या लोकांक, गोंयकारांक घातले. थंयसर जागो जो आसा जो वेंडर्स मार्केट म्हणजे कितें की कोणी फर्स्ट काम फर्स्ट घेवन गेलो बरं. आयज जागे ते विकलेले आहा कावन्सिलरांनी. तेचेर आवाज कोण उठयतलो? तेचेर आयज अशी परिस्थिती येयल्या की आयज तेंचे जे 50-60 वर्सां माण आसलेले ते माण इकपाक काडपाचे आहा. आमचे जे इलेक्ट्रिकल पोल्स आसा म्हाका दिसता 50 वर्सां पोल्स आसा. आनी म्हापसा कावन्सिल लास्ट म्हणजे हे की म्हापसा कावन्सील म्हणटा पळय ते जेन्ना जे फंड येयला हेंच्यांनी म्हटलें की 14 फायनान्स फंड येयला. जे फंड आहा पळय ते डेली तुमी खंय तरी डायवर्ट करतात. आयज जो फंड जो खरो 3 करोड तुमी म्हणटा बस स्टँडाक आयला, बस स्टँडाक फूल फ्लॅश 200 करोडाचो प्रोजेक्ट. 3 करोडान तुमी कितें बांदताल्यात? 2-3 टॉयलेट बांदताल्यात की फाल्यां इलेक्शन येयला म्हणून बांदताल्यात तुमी? ते 2-3 करोडान कितें जातलें तुमचें? फक्त दाखोवपाक लोकांक की आमी बस स्टँड बाबा सुरू केला म्हणून. सेकंड थिंग एडमिनिस्ट्रेशन बिल्डींगूय हेंच्यांनी आयज म्हापशा कावन्सिलरान एडमिनिस्ट्रेशन बिल्डींग हे 20 कावन्सिलर बसतले खंय ऑलरेडी जागो आसा थंयसर. पण आयज ती जागा तेंच्यांनी कमर्शलायज केल्ली आसा. जे लोक आमचे म्हापशेकार टॅक्स भरतात
ते टॅक्स आमच्या शॉपकारांक गटारांक हेका तेका यूज जावचो म्हणून ते आयज ते थंयसर बांदतात, आपले बिल्डींग बांदतात. आयज लोकां पर्यंत तो टॅक्स पावपाक जाय. तो टॅक्स खंय पावता? कमर्शलायज, म्हणजे थंय बांदतले, म्युन्सिपाल्टीन ती शॉपां बांदतली आनी ते एडमिनिस्ट्रेशन बांदतलें, म्हणजे तरी करून तो शॉप खंय तरी विकतलो. म्हणजे हे कावन्सिलर फक्त आपली बॉल्सां भरपाक रेडी जाल्ले आसात. म्हापशाचे तांकां पडोंक ना. आनी म्हाजें लास्ट उतार की येता ती कावन्सील बऱ्या लोकांनी येवचे. आनी म्हाका दिसता की हे पार्टी लायन जाल्यार सुद्दां उपकारता. कारण कितें आहा, पार्टी लायन लोकांक दिसलो कडेन की आपलो कोण तरी इंडिपेंडंट आसा, इंडिपेंडंटाक हाडचो म्हणून. सो हांव मागता की लोकां कडेन बरे लोक कावन्सिलाक येवचे. आनी जे आतां कोणी कोणाचे शिप्पुको बसलेलो आसा तांकां मातशें पयलीं भायर उडया तुमी. नाल्यार म्हापशाचो डेव्हलपमेंट परत आमी 10 वर्सां हांगाच बसतले आनी हांगाच म्हणटले की म्हापशा डेव्हलप जावना रे बाबा म्हणून. देव बरें. थँक्स. या 25 वर्सांक कांय डेव्हलपमेंट जावना. पूण हांवें कितें म्हणटा, जे म्हापशाचे ज्या पद्दतीन डेव्हलपमेंट जावंक जाय, जे हांगासले पब्लिकेक कितें जाय तें तर आमी दिवंक शकले ना, जाल्यार ताका डेव्हलपमेंट म्हणिना न्हू. आतां 4 वर्सां पयलीं जो आमचो बस स्टँड ऑलरेडी प्लॅन जाल्लो आहा, जागो एक्वायर केल्लो आहा, सगळे जाल्ले रेडी आसा. पूण तो आजून पासून टेंडर करूंकच ना. तो टेंडर करपाक जाय न्हू. हेच्या पयलीं हांवें ते लँड फिलींग म्हणून केलें. जवळ जवळ लँड फिलींग करपाक 1.39 करोड गेले थंय. पूण फायदो कांय ना. जो प्लॅन आहा पळय न्हू, जो म्हापसा बस स्टँडाचो, तेवटेन म्हापसा बस स्टँड आनी हेवटेन पार्कींग आहा, मल्टी लेयर पार्कींग, हेचे प्लॅन बी ऑलरेडी जाल्ले आहा. आनी तो प्रोजेक्ट जवळ जवळ 237 करोडांचो आसा. आनी आतां आमचो म्हाजो कलीग बाब संदीप बाब म्हणटा ते फर्स्ट फेज चालू जाता. ही फर्स्ट फेज बी कांय ना. जे तेन्ना म्हापसा म्युन्सिपाल्टीनूय एक तेंच्यांनी प्रपोजल घातलेलो, जो आमचो फंड थंयसर येयल्लो 14 फायनान्स डेव्हलपमेंट फंड, तो थंयसर डायवर्ट करपाक. पूण तेन्ना तो हांवें इश्यू हायलायट केल्लो. हे थंय पयशे घालून कांय फायदो ना. ते 3 करोड 50 लॅक्स 2 म्हयन्या भितर मोडूं येता. कांय ना, माती आतां थंय डंप केल्ली आहा. ती माती लेवल करपाची, तेचेर सोलिंग कर, PCC घाल आनी पेवर्स बसय. आनी थंयसर खंयसर तरी एक शेड बांदले. आनी आमचो एक्जिस्टींग बस स्टँड आसा. हांव कितें म्हणटा, आमकां म्हापशेकारांक बऱ्या पैकी बस स्टँड जावो, पार्किंग सुविधा जाय. सुधीर बाब, yes, agree. Yeah, I agree. अशें हे जावचें. पूण आमचे फाल्यां कामां जातले सुधीर बाब if we go on like this. ना ना, हे परत माती घालता तेचेर हांव ना. कारण ऑलरेडी माती घालपाक 2 करोड मोडल्या ऑलरेडी. तेन्ना तो चेअरपर्सन आसलो. एक मिनिट, 2 करोड मोडल्या. परत माती घाल म्हणटा, परत आनी 2 करोड काबार मागीर. म्हापशेकारांचो आनी एक प्रश्न आहा, जी सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांट जो चालू जावपाक जाय. कित्याक खुबश्या म्हापशेकारांक हेचो हे बसलेलो आहा, जेणे करून तांकां जागे ना, हे कांय ना. जे आमची पळय सेप्टीक टँक ऑर सोप पीट बांदपाक जागो नासल्या कारणान, जावं वॉटर टेबल हाय आनी लो लायिंग एरिया असल्या कारणान ते पॉसिबल ना. म्हणून हेका लागून ह्यो सिवरेज प्लांट आहा तो बेगीन स्टार्ट जावपाक जाय. ही व्हडली समस्या. आनी आतां 2021 जे आतां आमचे म्युन्सिपाल्टीचे इलेक्शन आहा, ते हेतून सगळ्यांनी आपापल्या वॉर्डान बऱ्या पैकी नगरसेवक निवडचो आनी हो जो आवाज म्युन्सिपाल्टीच्या थ्रू फुडें वयचो. पण काही हे व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट आहा ते गव्हर्मेंट लेवल जावपाक जाय. आनी हेका लागून जे MLA लेवल जावं आमी सगळ्यांनी ते मागीर कॉन्सुलान फोर्स करून घेवपाक जाय. पूण ह्या दृश्टीकोनान सगळ्यांनी बऱ्या तरेचे बऱ्या पैकी नगरसेवक निवडचे. एक लास्ट कितें जाणा, तेंचो आदलो चेअरपर्सनूय एक्सेप्ट करता, आमचो आदलो चेअरपर्सन एक्सेप्ट करता. 3 चेअरपर्सन एक्सेप्ट करता की म्हापशांतले डेव्हलपमेंट हे जावकूच ना. I don't know. No, that's going into it is a fact. Yeah, okay. Yeah, it's been a very interesting debate, especially as Vijay Bab said that there are 3 former chairpersons of the Mapsa municipality right here. But only one very important point that I have got from this discussion, which everybody is in agreement, that people should come out and people should vote for good councillors, and that is the way
It's just not enough for people to sit in their houses or sit in bars or sit in restaurants and discuss, no, this is happening, this is not happening, that they should bring good people, you should elect good people, and good people should come up and stand for elections. This is Glenn Costa for Goa 365 with camera person Sham Chari, Irshad Sheikh, and our Sandeep Kamolkar, my reporter from MAPSA, three former chairpersons, Mr. Sudhir Kandolkar, Ramesh Naik, Sandeep Falari, Vijay BK, Sanjay Barde, Ashish Shirodkar. Thank you very much. It was a pleasure having you all with us. Thank you.